पूजन हंगा मनयता. कारोणचो वाठार तसोच व्हाळाचो वाठार दोनूय वाठार मेळून आमी हांगा मोठ्या साजरान ही सरस्वती पूजन मनयता. तेन्ना दर ल्हान भुरगीं येतात, जाणटे येतात, फुगडी भजन कार्यक्रम हे चालूच आसता आनी एक मोठ्या दबाज्यांत हो आमी उत्सव मनयता. खरेंच हांव देवी कडेन मागता ह्या संपूर्ण वाठारांत आरोग्य शांती आनी तांचे भलायकी तशेंच ल्हान भुरगीं हांगा आसात तांचे एक बरो फ्युचर करचो. हांगासर कारोणची टिचर आनी सगळ्यांक हांगासरल्या आमच्या बाबा भयणाक सरस्वतीच्या निमतान सगळ्यांक हांगासर माये मोगाचो येवकार दिता आनी सरस्वतीच्या नांवान हांव सगळ्यांक आमच्या कारोणच्या बाबा भयणाक येवकार दिता आनी हो आयचो दीस तिच्या आशिर्वादान बरो करून सारचो आनी सगळ्यांक उमेदीचो जावचो म्हूण हांव मागतां. सगळ्यांक पयलीं हांव सरस्वतीच्या नमन करून सगळ्यांक हांव देवा लागीं भलायकी मागता आनी आयज आमच्या शाळेंत जायते प्रोग्राम आसा. भजन आसतलें, दुसरे म्हणजे रांगोळी स्पर्धा आनी चित्रकला फुगडी आसा. अशें करून सगळीं आमी एकठांय जाता आनी जायते आमची बरी बरी हांगा फुगडी घालता, लोक डांस करता, भुरग्यां खातीर खूब आसता प्रोग्राम. त्या खातीर देवीन सरस्वती देवीन सगळ्यांचेर आमचे भयणी भावांचे व्हडल्या जाणट्या नेणट्यांचे सगळ्यांचो आशिर्वाद कृपे आशिर्वाद करून आमचे सगळ्यांची भलायकी बरी करची आनी अशेंच करून हांव सगळ्यांक देवा लागीं मागता सगळ्यांचे बरें करूंक म्हणून. सरस्वती म्हणजे देवी नॉलेजीची आसा आनी खरेंच हांव मागतां की देवीन ह्या भुरग्यांचेर बरो आशिर्वाद दिवचो आनी तांकां वयर काडची.